गोवा 365 च्या कोकणी खबराचित्रान येवकार हांव भक्ती पै बाळगी पळयात खबरो विस्तारान. भाऊसाहेब बांदोडकराचे 48वे पुण्यतिथी निमतान गोंयभर साबार कार्यावळींचे आयोजन केल्ले. गोंयांत वेगवेगळ्या सुवातींचेर भाऊसाहेबांच्या पुतळ्याक फुलाहार अर्पून आनी तांच्या कर्तृत्वाची उजळणी करत फुडाऱ्यांनी तांकां आर्गां ओपली. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान पोरण्या सचिवालया कडल्या भाऊसाहेबाच्या पुतळ्याक फुलाहार घालून आर्गां ओपली. आदले मुख्यमंत्री भाऊसाहेब बांदोडकरान बहुजन समाजाक स्वावलंबी करपा खातीर साबार उपक्रम राबयले. बहुजन समाज आनी दलितांच्या हक्कां खातीर लढप हे दर एकल्याचे कर्तव्य जावन आसा. बहुजन समाज आनी दलितां खातीर न्याय मागप हो भाजप सरकारात गुन्यांव थरता आसत जाल्यार तो हांव परत परत करपाक तयार आशिल्ल्याचे आदले मुख्यमंत्री आनी आताचे विरोधी पक्ष फुडारी दिगंबर कामतेन सांगले. आज गोंय राज्याचो सगळ्यांत पयलो मुख्यमंत्री भाऊसाहेब बांदोडकर ही पुण्यतिथी. त्या पुण्यतिथीच्या निमित्तान तांच्या स्मृतीक हांव नमन करतां. भाऊसाहेब बांदोडकरान सदांच नीज मायकारपण राखलें. आयचें सरकार हे भूमिपुत्राच्या नांवावेल्यान गोंयांत गोंयकारांच्यो लोकभावना दुखसर्त करून तांच्या भितर झगडी लावपाक सोदता. गोंयचें अस्तित्व, गोंयची अस्मिता, गोंयचें दायज हे काबार करपाक सोदता. भाऊसाहेबान गोंयची अस्मिता राखून दवरली, गोंयची संस्कृताय राखून दवरली आनी शेतकऱ्यांच्या खातीर, गरीब शेतकऱ्यांच्या खातीर तांकां उत्पन्न मेळचें, तांकां बरी पिकावळ घेवपाची संदी मेळची म्हणून संजीवनी कारखानो चालू केलो, जो आज ह्या सरकारान बंद उडयल्लो आमकां पळोवपाक मेळटा. भाऊसाहेब बांदोडकरान आयच्या ह्या दिसा हांव तांकां सदांच तांचे स्मृतीक याद करता आसतना तांणी बारीक मनशाचो आवाज, बहुजन समाजाचो आवाज केन्नाच दडपून उडयलो ना. आज सकाळ फुड्यान म्हजो ट्विटर अकाउंट ब्लॉक केल्लो म्हाका दिसलो. कित्याक तर म्हजो नेतो बाब राहुल गांधी हाणें एक ट्वीट केल्लें, दलित चलयेचेर जाल्ल्या अन्यायाच्या खातीर त्या चलयेच्या आवय बापायच्या बरोबर ताणें एक फोटो घालून ट्वीट केल्लें की ही भारत देशाची बेटी, तिका न्याय मेळचो अशी तिच्या आवय बापायची अपेक्षा आसा. आनी हांवें तें रिट्वीट करून ताचेर म्हणिल्लें की ह्या चलयेक न्याय मेळप हें अत्यंत गरजेचें. आतां हें जर अशें उलयता ताचो आवाज जर बंद करपाक सोदता जाल्यार आनी आनी कितें, आनी तेंय बी भाऊसाहेबाच्या पुण्यतिथीच्या दिसा असो आवाज जर बंद करपाक सोदता जाल्यार हें आनी मुखार कितें जावपाचें. आनी हें जर हानिकारक आसा जाल्यार असलें ट्वीट हांव सदांच करतलो, कारण म्हजो लक्ष आसा बारीक मनशाचो आवाज हो दाबून उडोवपाचो कोणाकच अधिकार ना, कारण हें राज्य, हें देश हो लोकशायेचो. मगोवपा उपरांत सत्तेत आयिल्ल्या काँग्रेस आनी भाजपान भाऊसाहेब बांदोडकरांचे कार्य लिपोवपाचो यत्न केलो. आमी तशें जावपाक दिवचे नात. बांदोडकर आनी तांचे कार्य आयचे पिळगे मेरेन पावचे हे खातीर भाऊसाहेबांचेर एक पुस्तक काडिल्ल्याचे मगोवपाचो फुडारी दिपक ढवळीकरान सांगले. हे इलेक्शनाचे वर्ष 2022 एकादले ते 2021 एंडाकूय जावंक शकता जे चल्लो ते प्रमाणे. आनी अशे दिसा अशे वेळार हांव लोकांक उलो मारता की सत्ता ज्या मुख्यमंत्र्यांनी गोंयांत केली, ज्या पक्षांनी गोंयांत केली तें कंपेरिजन करा. ताच्यो वेळ आज आयिल्ली आसा. हें कंपेरिजन कितें हें लोकांनी ठरोवपाचें आसा. एक ब्रिज बांदलो म्हणून उदो उदो केलो म्हणून जालें ना, तोडफोड राजकारण केलें म्हणून उदो उदो केलो म्हणून जालें ना. सत्यान राजकारण केल्ले मनीस कोण, खंयच्या पक्षान सत्यान राजकारण केलें, असत्यान राजकारण कोणी केलें हें पळया आनी येता तें इलेक्शनाक मतदान करा. आनी तेंच खरें आर्ग आमच्या भाऊसाहेब बांदोडकराक आजच्या दीस आसतलें अशें म्हाका दिसता. भाऊसाहेबाची 48वी पुण्यतिथी गोंयभर मनयतात आनी आमी वर्सान वर्स मोगो पक्षा माध्यमांतल्यान हांगा आनी मिरामारा दोनी कडेन सारको उक्ता. भाऊसाहेब बांदोडकराचे नेतृत्व कशें आशिल्लें आनी जेन्ना लिबरेशन जालें आनी लिबरेशन जातकीर जेन्ना मगो पक्षाचें सरकार गोंयांत आयलें तेन्ना तेंच्या समोर जीं आव्हानां आशिल्लीं, रँक आशिल्ले ते
किदें करचें किदें ना, कारण पुर्तुगीजाच्या राजवटीत आसतना कोणाकूच गोंयकाराक त्या वेळार शिक्षण नाशिल्लें, दबावाचेर आशिल्लें आनी इतल्या सगळ्या गोंयच्या लोकांक फुडें कसो व्हरतलो एक मोठें प्रश्नचिन्न आशिल्लें आनी त्या वेळार भाऊसाहेब बांदोडकरान आपल्या परीन आपल्या सरकाराच्या माध्यमातल्यान गोंयांत कसो विकास घडोवन हाडलो। भाऊसाहेब बांदोडकरान बहुजन समाजाच्या हिता खातीर वावर केलो, पूण आयज तशें ना। जायते जाण आपल्या फायद्या खातीर बहुजन समाजाक वापरून घेतना दिश्टी पडटात। मंत्री गोविंद गावडेन सांगले, भाऊसाहेब बांदोडकराच्या पुतळ्याक फुलहार घालून तांकां आर्गां ओपल्या उपरांत मंत्री गोविंद गावडे उलयतालो। विकास जातलो आनी भाऊसाहेब बांदोडकरान जे ब्रीदवाक्य जे बहुजन हिताय बहुजन सुखाय हे मुखार व्हरपा खातीर आजचे तरणाट्यांनी आज मुखार वचपाची गरज आसा। आज युवक दिन, संपूर्ण युवका खातीर आज भाऊसाहेब बांदोडकर हे प्रेरणास्थान आसा। जेंचे तेदे वेळा वयले जेदे वेळाचेर साधन सुविधा नाशिल्ली ती साधन सुविधा आज निर्माण केल्ली आसा। फर्मागुडेच्या याच पठाराचेर आज एक शैक्षणिक हब म्हणून आज संपूर्ण गोंयांत गाजत आसा। तातूंतली एक मोठ्यांतली मोठी जर चळवळ जर कितें आसा, जर इन्स्टिट्युशन जर आसा जाल्यार गोवा इंजिनियरींग कॉलेज। आज गोवा इंजिनियरींग कॉलेज जे जे भुरगे शिकतात आनी देश विदेशांत सुद्दां आज आपलें नांव कमयलेलें आसात। दूरदृश्टीकोण आशिल्लो हो पुडारी आनी तेजेच पावलाचेर पावलो धरून आज आमचे फर्मागुडेच्या पठाराचेर जर पळयलें जाल्यार एक प्रशस्त होंडा एज्युकेशन सोसायटीचे आज कार्य त्याच प्रवाहान मुखार वता आसतना आमी पळयता। शिरोड्या मतदारसंघात सुभाष शिरोडकर सारखेलो एक शैक्षणिक क्षेत्रान तेणी आपले आज उज्ज्वल क्रांती केल्ली आसात। हे भाऊसाहेब बांदोडकराच्या पावलाचेरूच पावलो धरून ह्या बहुजन समाजाक आज मुखार व्हरपाचो प्रयत्न आज जाणून जाल्लो आसा। म्हणून एक गोष्ट जाणीन केन्ना कांय केलेंच ना आनी फक्त भाऊसाहेब बांदोडकराच्या नांवाचेर मतपेट्यांचेर ताजो दोळो आसा अशा व्यक्ती पासून सावध रावप हे तितलेंच महत्वाची गोष्ट आसा। आनी हे जर आमी सावधपणान जर धरले जाल्यार भाऊसाहेब बांदोडकराक ही खरी आदरांजली आसतली अशें ह्या वेळाचेर हांव म्हणत। युवक दिनाच्या निमित्तान संबंध संपूर्ण गोंयकार जे आसात, जे गोमंतकी युवक जे आसात, त्या गोमंतकी युवकांक प्रामाणीकपणान तुमी काडात, धैर्य धरयात आनी ध्येय सादात। जे कोण फटींगपणाचे आळ किंवा फटींगपणाची भाशा करून आमकां फटोवपाचो प्रयत्न करतात तांकां तोलमोल तुमी सांबाळचे, तांची तुलना करची आनी बरेंचे कितें जें आसा तें तुमी घेवचें आनी तुमी मुखार दवरलेलें तें स्वप्न जें आसा तें साकार करपा खातीर तुमी मुखार सरचें असोच ह्या वेळाचेर उबो रावता। फ्रस्ट्रेशन आज खूब आसा गोमंतकी युवकां भितर, पूण फ्रस्ट्रेशनाचेर जर मात जर करतलो जाल्यार थंड माथ्यान माथ्याचेर झेलो दवरून आज विचार करप तितलेंच महत्वाचें आसा। हय, आनी तितलेंच तुमी आक्रमक जावप हें तितलेंच महत्वाचें आसा। जो पर्यंत मनशा भितर एग्रेशन ना, एग्रेशन कसलें, आपूण कितें तरी काम करतलो, आपूण जें स्वप्न दोळे मुखार दवरलेलें आसा तें करून दाखयतलो, हें एग्रेशन आज प्रत्येकाच्या युवकांनी आज मुखार हाडपाची गरज आसा। प्रत्येकाक मान सन्मान आदरान वागप, आज गुरुजनांचो आदर करप हें तितलेंच महत्वाचें आसा आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान आजच्या युवकांनी प्रयत्न करतो इतलेंच। ह्या वेळाचेर युवक दिनाच्या निमित्तान सगळ्याक युवकांक उलो आनी आजच्या परत एकदां भाऊसाहेब बांदोडकराच्या पुण्यतिथीच्या निमित्तान श्रद्धांजली वावता आसतना ताज्या आत्म्याक चिराशांती लाभची अशी ह्या फेरणी ईश्वर चरणी प्रार्थना करता। आयज भाऊसाहेब बांदोडकर हेची 48 पुण्यतिथी, आज 48 वर्सांनी तो आमकां म्हणून गेल्या आनी तेजे एक भाऊसाहेबाचे एक विजन आशिल्ले ते आतां खुबशे लोकांची कमी आसा की तांकां जे गोंयचे जे कितपत पडलेले 100 वर्सां तेंचे अन्याय जाल्लो अशे लोक शिकचे, अशे लोक फुडें येवचे अशें तेजें एक स्वप्न आशिल्लें आनी ते प्रमाणे तें स्वप्न तेंगेलें साकार जाल्लें आसा। कित्याक तेणें पळयलें की आमच्या गोंयाक काना कोपऱ्यांत सगळे कडेन शाळा जाय, शाळा आनी शाळा जाल्ले नंतर भुरगे आकार घेवंक शकतले, बारीक लोक जे गरीब लोक जे आसात ते आकार घेवंक शकतले आनी आकार घेवन फुडें वचपाचें तांकां साद्य जातलें, बऱ्या पडटलें आनी हें तेजें एक मनाक आशिल्लें आनी तेजे प्रमाणे पयलू तरी गोंयांत सगळे शाळा जातल्यो
आता शाळे लागून आज खुबशी इस्कोला जावपाक पावली आनी इस्कोला जातकीर आयज कॉलेज जावपाक पावल्यो सगळे तरेच्यो शिक्षणाची सोय आमच्या गोंयाक आसा म्हणजे हे जे सोय आसा तेजेर सगळे जे लोक जे आसात तेणी जे गोंयाक जे लोक आसा सगळ्यांनी सगळ्या बाराय तालुक्याच्या लोकांनी शिक्षण घेवपाक जाय आनी जे शिकणो वर्ष अन्याय जाल्या जे हांगा 40-50 वर्सां पाकले आशिल्ले त्या वेळार आमचे खुबशे अन्याय जाल्ले आसा गोंयान त्या वेळार ते आयज ते तकले धरून सगळे जे गोंयचे आसा लोक जे आसा तेणी विचार करचे चड करून मागास लोक जे आसा तेणी विचार करचे आनी जाता तें शिक्षण घेवन फुडें वचपाचे प्रयत्न करची आनी सदांच तेजी याद दवरची बालकाची बाबा हें तेणें आमकां शिकपा लागून खुबशी मदत केल्ली पूण तेजे नंतर मागीर हळूहळू मागीर खंय जावपाक पावले पूण जे आसात मागीर जावं मागीर तेंचे मुणकर कायदो जालो तो शशिकलताई काकोडकरान केलो 1975 भाऊचे डॅथ जाले नंतर भाऊचे आसा 73 जालो आनी तेजे नंतर 75 हो मुणकर कायदो येयला आनी 76 कशीर तेजे जमीन कुळ कायदो येयला हे सगळे तेजे नंतर एक एक घडत येयले पूण आजून पर्यंत लोकांक सगळ्या तरी मुणकरान ज्या कुळांक आयज पर्यंत तेंचे हक्क जे आसा तेंकां सगळ्यांक मेळूंक ना पूण मेळोवपाचे सगळ्यांक प्रयत्न करचे तेंकां दिवचे आनी आमचो मंत्री आसा बाबा गोविंद जे आसा गोविंद बाबा तेणे प्रयत्न करचे की दी बाबा हे सगळे जे एसटी ओबीसी बाकीचे सगळे कश्ट करचे लोक आसा तेंकां तेंचे तेंकां न्याय दिवपाचे प्रयत्न करता आनी म्हाका खात्री आसा ह्या लोकांक फुडें व्हरपाचो प्रयत्न करतलो की तेणें प्रयत्न केल्ले आसा आजुनूय केल्ले आसा पूण सगळे एक बराबर जायना लोकांची अपेक्षा सगळे एक बराबर जावचे पूण तेणें प्रयत्न करचे आनी हे लोकांक मेळून दिवपा आनी ते करतलो खात्री आसा गोवा 365 खातीर आमचे खबराकार भारतांत फाटल्या 24 वरांत 41,195 कोरोना केशींची नोंद जाली जाल्यार 490 जाणांक मरण आयलां भलायकी मंत्रालयान सांगले केरळांत सगळ्यांत चड म्हटल्यार 23,500 कोरोना केशींची नोंद जाली उपरांत महाराष्ट्रांत 5,560 कोरोना केशींची नोंद जाल्या मरप्यांचो एकूण आंकडो 429,669 पावलो अशें आसूनय केंद्र सरकार म्हणटा देशांतल्या कोरोना केशींचो आंकडो नियंत्रणांत आयला उत्तर प्रदेश पंजाब आनी हेर कांय राज्यांनी कोरोनांतल्यान बरे जावप्यां परस नव्या कोरोना केशींचो आंकडो वाडटना दिश्टी पडटा ताका लागून हुस्को वाडपाक लागला ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365 आता घेवया एक ल्हानसो विसव विसवा उपरांत येवकार पळोवया उरिल्ल्यो खबरो गोंयच्या साबार वाठारांतल्या रस्त्यांक पाड पडल्या अशें आसूनय मांद्रे मतदारसंघातले रस्ते खूब बरे आशिल्ल्याचे थळावो आमदार दयानंद सोपटेन विधानसभेत सांगिल्ले पूण प्रत्यक्षांत मांद्रे मतदारसंघातले रस्त्याची परिस्थिती खूबच वायट आसा आपल्या मतदारसंघातले रस्ते खूब बरे आसात अशें मांद्रेचो आमदार दयानंद सोपटेन विधानसभेत सांगिल्ले पूण प्रत्यक्षांत मांद्रेच्या रस्त्यांची अवतिकाय खूब वायट आसा रस्त्यांचेर जायते कडेन फोणकुलां पडून तांची चाळण जावन रावल्या पेडणेचो शिवसेनेचो फुडारी बाबली नायकान मांद्रेच्या रस्त्यांच्या अवतिकाय वयल्यान थळाव्या आमदाराचेर फोग काडलो पळयात तो कितें म्हणटा तो नमस्कार म्हाजें नांव बाबली भास्कर नायक आमी मांद्रे गांवचो रहिवासी तसोच गोवा शिवसेनेचो गोवा राज्य सचीव तसोच पेडणे तालुका प्रमुख खऱ्यांनी वायट दिसता सध्याच्या परिस्थितीन जी आमच्या मांद्रे गावातल्या रस्त्यांची जी वाईट परिस्थिती झालेली असा आणि ते रस्त्यांची परिस्थिती बघल्या उपरांत इतक्यात लक्षात येतं की मांद्रे गावचो विकास हो बंदच पडलेला असा विकासाच्या बाबतीत आणि मांद्रे गावचो विकास हो जावचो असो आमचो सदीत एक विचार असलो की मांद्रे गावात आमचे रोड बरे आसचे आणि हालीच विधानसभेन आमच्या मांद्रेचे आमदार यांच्यानी एक वक्तव्य हे केलेलं की मांद्र्यातले रोड हे बऱ्यापैकीचे रोड असत आम्ही बरी सुधारणा केलेली असा रोडांची पण मला एक सांगायचं दिसतं की फाटले 5 वर्षात मांद्र्यातल्या रोडांचं कसलंच काम झालेलं ना मांद्र्यातले रोड हे पहिलीचे जसे असले फाटल्या 5 वर्षाचे 2017 पहिलीचे रोड असले
ते द्रोड आसत तेंचेर परत केव्हा डांबरीकरण घाललेलं ना आसा किंवा आणि कायच झालेलं ना आसा. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. भाजपाचो आमदार आणि मंत्री मायकल लोबोन येरादारी मंत्री माविन गुदिनोक टॅक्सी मिटराच्या विषयाचेर उजरावन काढला. तू कितलोय सिनियर आसूं, तू दुसऱ्या पक्षांतल्यान आयिल्लो मनीस, तुवें टॅक्सीकारांच्या तकलेर बसचें न्ही, मायकलान माविनाक सांगला. टॅक्सीकारांचो विशय म्हाका आनी दर्या देगेवयल्या आमदारांक हो विशय लागता, ताका लागून ह्या विशयाचेर हांव उलयतलोच, मायकलान उतरांचो फारपेट केला. टॅक्सीकारांक मिटराचेर 50% सूट मेळटली. जे कोणी टॅक्सीकारांनी मिटर बसयल्या तांकां 50% पैसे एका वर्सा उपरांत मेळटले. हो विशय मायकलान आपल्या हातांत घेतला आनी तेणी हे मिटर सरकारान टॅक्सीकारांक फुकट दिवपाची मागणी केल्या. हे मागणेचेर माविनान उलयतना सांगले, मायकलान ह्या विशयाचेर उलोवचे न्ही, ताच्या कोयर वेवस्थापन खात्यांत कितें भानगडी चल्ल्या तेचेरच ताणें लक्ष दिवचें. ह्या विधानाचेर मायकल फुर्योज जाला आनी माविन लोकांक फटयता असो ताणें आरोप केला. हांवें सांगलें तेका, तूं सीएमाक येवन मेळ आनी सांग तेका तुजे लोक कितें म्हणटा पयले. आतां वी कॅनॉट गो अगेन्स्ट द ऑर्डर ऑफ द हायकोर्ट, तो मिटर घालुकूच जाय. आतां प्रश्न इतलोच आहा, तूं एक वर्सान तेका पयशे दिता म्हणटा आनी तेय बीन जाल्यार 8,000, मिटराचे 3,500 उरलेले पयशे कोण दितलो, कोणाक फटोवंक सोदता हे? ते पयली म्हाका कळपाक जाय की हे भुरगे आहात सगळे टॅक्सी वरवं, तेंकां हिशोब कळना काय आमकां हिशोब कळना? हे काम गोंयकारांचे आनी हे जावपाकूच जाय, ते खातीर आमी आमदार जाल्या, त्या खातीर आमी सरकार हे केला, फॉर्म केला. हो तेच्या खातीर करूंक ना आमी, तो सिनियर कितलोय जाव तेच्या खातीर करूंक ना. तो ते सायडीनसून हे सायडीन येयला, आयज आमच्या वाटेन येयला, पार्टीन तेका एक्सेप्ट केला. पूण गोंयकारांचेर तूं बोझ जायना काम. आमचे गोंयकार आमी तेंकां रातचे 12 फोन मारल्यार पावतले आमी तेंकां. सो दीस इज आवर जॉब, वी हॅव टू हेल्प देम. टॅक्सी ओनर्स असोसिएशन जे वेगवेगळे ग्रुप आहात ते घेतले हे 4 दिसां भितर, ते पयशे भरपाचे ना पयशे, कित्याक तेंकां जे सांगला आदले सीएमान आनी हे सीएमान की आपूण हेल्प करतलो, हे म्हाका दिसता हे जायना. आनी तो जो आपले रुली घालूंक सोदता, तेणे आपले पर्सनल वस्तूंक ह्यो रुली घालपाच्यो, तेणे धंदो ओपन करपाचो रूल घालपाची. हो सरकार, ह्या सरकारान मायकल लोबोय आहा, ह्या सरकारान सोपटे आहा. सो जेन्ना आमी आहा सगळे, आमकां हे एफेक्ट जातले. तूं बारीक लोकांक त्रास करनाका न्हू, तू जो ही फायल घेवन येयल्लो असो खाकेक मारून सारखी अशी हाडलेली, हय ती 10 जाणां खातीर फायल घेवन तूं येयल्लो, तूं ह्या बारीक लोकां खातीर तूं कितें तरी कर. जर तर त्या मनशाक कोणाक एपॉयंट केला टॅक्सी मिटर बसय म्हणून, तेका सरकारान पयशे दिवचे. तो जितके एवरी मंथ जर बसयतलो, 15 दीस बसयले जर तूं 500 बील सरकाराक दितलो न्हू, तो सरकार फारीक करतलो तेका. एज एन वेन गव्हर्मेंट हॅज मनी यू पे. गोवा 365 खातीर विलियम रॉड्रिक्स. सरकारान अधिकारांच्यो बदल्यो करपाचो सत्र चालूच दवरला. आतां मुख्यमंत्र्यान आपल्या मंत्र्याच्या दबावाक लागून एक ट्रान्सफर अर्द राखून दवरल्या, ताका लागून ट्रान्सफर केल्ले अधिकारी धर्मसंकटांत सापडल्यात, गोवा फॉरवर्डान आरोप केला. जाल्यार DRDA रिक्रुटमेंट एजन्सीच्या मार्फत घेतिल्ल्या कामगारांक सरकारी सेवेत घालाक गोवा फॉरवर्डान मागला. सरकारान अधिकाऱ्यांक ट्रान्सफर अर्द काढिल्ली, त्या प्रमाण सरकारी अधिकाऱ्यांनी कामाची सूत्रां हातात घेतली, पूण ही अर्द राखून दवरिल्ल्यान आतां फुडें करचे असो प्रश्न ह्या अधिकाऱ्यांक पडला. 9 तारखेर जेन्ना ऑर्डर इश्यू जाली, 10 तारखेर थोडे ऑफिसर आपले न्यू डिपार्टमेंटान जॉयन जाले, पूण 10 तारखेरूच सीएमाक खंय बरीच मिनिस्टरांची तेंकां हे आयकोवची पडली, उतरां आयकोवची पडली. आनी 11 तारखेर ही ऑर्डर जी 9 तारखेर काडलेली ती इन एबियन्स दवरली. थोडे ऑफिसर ऑलरेडी जॉयन जावपाक गेल्ले. आतां ही ऑर्डर जेन्ना एबियन्सान दवरल्या तेन्ना हेंच हे कितें कंडीशन कितें आतां? सो अशें दिसता की हो सरकार लोकल ऑफिसर जे आमचे गोंयचे मूळ गोंयकार आहा तांचे तेका पडलेले ना, फकत IAS लॉबी पळय आहा ते कितें सांगता,
हे आमचे गोंयचे ऑफिसर जरी तर गोंयकारांचे कितें बरेपण चिंता जाल्यार ते तिंगा थ्रू आयएस लॉबी ट्रांसफर करून घेता. गोवा फॉरवर्ड पार्टी वील ऑलवेज स्टँड बाय लोकल ऑफिसर्स एंड वील ऑलवेज सपोर्ट डेम. आनी आमी तेंका एक मेसेज दिवंक सोदता, तुमी भिनाका, गोवा फॉरवर्ड पार्टी वील ऑलवेज बी वीथ यू, वी वील सपोर्ट यू इन युअर बॅड टायम्स ऑर ऑनले पळय डिफिकल्ट टायम्स येता तेन्ना वी वील सपोर्ट डेम एंड नॉट टू गेट डिसहार्टन्ड वीथ दीस टायप ऑफ ट्रांसफर टॅक्टिक्स. ते तुमकां पळय नाचयता, ताचेर तुमी डिसहार्टन जायनाका, काम करा, सरकाराचे माप बोल्ला. डीआरडीएन उत्तर आनी दक्षिण गोंयांत एके रिक्रुटमेंट एजन्सी मार्फत वेगवेगळ्या पोस्टा खातीर कर्मचारी नेमल्यात. ते सरकारी नोकर न्ही, 100 नोकऱ्याच्या आश्वासना प्रमाण तांकां हेर खात्यांनी सेवेत घेवचे. तांची पिराय वाडल्या, पिरायेत थाकाय दिवन तांकां नोकऱ्यो दिवच्यो अशी मागणी जॉन नाझारेतान मागला. रिक्रुटमेंट एजन्सी आनी 175 लोकांक नोकरेक घेतलेले, 87 लोक डीआरडीए नॉर्थ आनी 88 लोक डीआरडीए साउथ हांगा ते काम करता. ते वेगळे वेगळे पोस्टांचेर काम करता. प्रोग्राम ऑफिसर म्हण आहा, असिस्टंट इंजिनियर म्हण आहा, अकाउंटंट म्हण आहा, आनी चडांत चड भुरगे आहा ते ग्राम रोजगार सहायक म्हणून आहा. हे सगळे गोंयकार भुरगे आनी तांकां कॉन्ट्रेक्ट बेजीस अपॉयंटमेंट केल्लो. मनरेगा स्कीम, मनरेगा म्हूण तुमी आयकले आसतली, महात्मा गांधी नॅशनल रुरल एम्प्लॉय गॅरंटी एम्प्लॉयमेंट गॅरंटी एक्ट, हाचे हे एक्टा अंडर तांचो अपॉयंटमेंट जाल्लो. म्हणून हे भुरगे काम करता करता तेंची एज वाडल्या, वर्सां तेंची वाडल्या, पिराय वाडल्या, आनी हांकां लागून आतां पळय 10,000 नोकऱ्यो गोवर्मेंट एडवर्टायज करीत आहा. तातूंत तांकां खंयसरूच इंटरव्यूआक एपियर जावपाक एक संदी मेळना, कित्याक ते ओवरएज जाल्ले आसा. म्हणटच गोवा फॉरवर्ड पार्टी जेन्ना एम्प्लॉयीज रिलेटेड इश्यूज पळय घेता तेन्ना आमी हो इश्यू घेतला. आनी गोवर्मेंटाक आमी एक पत्र बरयलां हालींच, आनी गोवर्मेंटाक सांगलां की हे भुरगे सगळे गोंयकार आनी तांकां आतां सर्विसेचो जायतो एक्सपिरियन्स जायते येयलेले आहा. तांकां तांकां आमी तांकां हे केल्या की पर्सनल डिपार्टमेंटांतल्यान एक कॅबिनेट डिसिजन घे आनी तांची एज रिलॅक्सेशन घेवन हे भुरग्यांक पीडब्ल्यूडीन जरी तर जॉब आहा जाल्यार असिस्टंट इंजिनियर म्हणून काम करता पळय तांकां थिंगा घाल, नाजाल्यार इरिगेशनान घाल. आनी अकाउंटंट आहा ते अकाउंटंट पोस्ट डायरेक्टर ऑफ अकाउंट्सान आहा तिंगा धाड. वो हे दुसरे पळय आहा ग्राम रोजगार सहायक, हांकां एलडीसी पोस्ट वो आनी कसले पोस्टांचेर तांकां घालपाक जाता. कित्याक हे भुरगे बरे शिकलेले आहा, चडांत चड ग्रॅज्युएट्स आहा आनी इंजिनियर्स आहा, आनी ते पगार घेता फकत 13,000 ते 22,000. हे सारके तेंचेर इनजस्टीस जाता. गोवा 365 खातीर विलियम रॉड्रिगीस. लोकांच्या दारामेरेन सुलभ आरोग्य सेवा तशेंच अत्याधुनीक सुविधा मेळोवन दिवपाचो यत्न करतले, दिगंबर कामतीन सांगले. कोविड वॉरियर्सच्या मडगांवचो आमदार दिगंबर कामत तशेंच भलायकी मंत्री विश्वजीत राणेचे हस्तुकी मडगांवचे भलायकी केंद्र आनी कुठ्ठाळीचे मुळ्या भलायकी केंद्रात कोविड वॉरियर्सांचो भोवमान केलो. मानेस्तांनी तांच्या निस्वार्थ प्रयत्नांची तोखणाय केली. सुवाळ्याक कुठ्ठाळीचे आमदार एलिना साल्डना, डॉ जुजे डिसा, डॉ राजेंद्र बोरकार, डॉ अंजू खरंगटे आनी भलायकी अधिकारी डॉ निक्सन फर्नांडीस हजर आशिल्ले. आनी आयचें हें कोंकणी खबराचित्र हांगाच सोंपता. मेळुया परत फाल्यां ह्याच वेळार मोगासचो.